The All Goa Milk Producer Farmer Association held a press conference highlighting that local milk producers have not received support price payments from the government for past 6 months, urging immediate action. आनी म्हाका अशें दिसून येता की आमी हो धंदो करता तो गोवा डेरीचेर डिपेंड सगळो आमचो आसा. गोवा डेरीन फाटल्या 4 वर्सांक पेणीचो दर वाडयला पूण खरेदीचो दर वाडोवंक ना, विक्रीचो वाडयला. तो खरेदीचो रेट आमकां 35 रुपया प्रमाणे कमीत कमी 50 रुपया प्रमाणे तर ते परवडटा. कारण आतां पेण पावली 50 रुपया किलो 35 किलो आनी दुधाचो दर म्हणटा 35 किलो. हेतून ताळमेळ बसना. आनी दुसरें जो आतां पारंपारीक धंदो जो कोण आहा तेंच्यांनी धंदो टिकयल्लो आसा. दुसरें नवे फार्मर नवी स्कीम आतां केल्या ती कशी केल्या 90% नव्या फार्मरांक ती आमकां पयलीं जे कोण स्थानीक दूधकार आहात तांकांच दिवची. कारण नवे फार्मर आयज घेतात फाल्यां धंदो बंद करतात आनी हो धंदो खरोच टिकयला तर कोण पारंपारीक पयलीं धंदेकार आहा तेंच्यांनी टिकयला. आनी गोवा डेरीन आज पासून आमकां कसलेच ह्या 4 वर्सांक सपोर्ट ना. आमी मागणी करता तेंच्या कडेन तेन्ना आमच्या सरकारा कडेन आतां रघुनाथान म्हटल्या प्रमाणे आधारभूत वाडोवन दिवची आनी गायचो रेट आहा तो 70 आहा तो आनी वाडोवचो. कारण खरेदी रेट आतां 70 हजारांक गाय येयना. ताका आमचो सपोर्ट आहा. जानेवारी फेब्रुवारी मार्च एप्रिल मे जून हो 6 म्हयनो जालो. 6 म्हयने 6 म्हयन्यापर्यंत आमकां कांयच ना. सगळे रिपोर्ट आमच्या कडेन आजून रोखचो ना तेंच्याचे. तुम्ही विचारपूस करपाक गेल्ले थंय डेरीन जे तुमचे सरकार आमी तांकां चवकशी केली सगळी एन्युअल असेंब्लीक आमी चवकशी केली तेन्ना पळय आमकां सबसिडीचो कितें कोड येवंक ना, नव्या वर्साचो कोड येवंक ना. पूण अशें केन्नाच जावंक ना की 6 म्हयन्याचो कोड येवंक ना. बाबा एका म्हयन्याचे तो कोड बी कितें आसता सबसिडी नवी आतां जे चालू जाता वर्सां पयलीं तेचो ते केन्ना आमकां असो प्रॉब्लेम येवंक ना. हे फक्त 6 म्हयने असो आमकां प्रॉब्लेम येयला. हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागणी करता की आधारभूत जी किंमत आहा ती एक परविकार आसतना 12 फक्त आमकां वाडयलेली. तेच्या फुडें अजून पर्यंत वाड जावंक ना. तितून आतां तरी थोडी वाडोवन मागणी आहा आमचे. तशेंच जी आमचे इन्सेंटीव जो उरलेलो आहा 6 म्हयने जाले आतां ह्या 30 तारखे पर्यंत तरी गव्हर्मेंटान आमकां घालपाचो. कारण तेचेरूच आमचे बाकी दूधकारांचे कडबा बुट्टी किंवा बाकीचे हे विशय आहा तेचेरूच अडकून उरलेले आहा. नाल्यार गोरवान घालूंक आतां कांय ना. आनी हेच्या फुडें जर आनी जर लेट जर केलो जाल्यार तेचो रेटूय आनी वाडटलो. कारण घेवपाक जाय आसली ती एप्रील मे पर्यंत घेवपाक जाय आसली ती काय अजून पर्यंत पयशे ना. ते पयशे नाल्यार दूधकाराक खंयच्याच आनी कांय उपाय ना. कारण ताचे कडेन आनी पयसो ना घालतलो जाल्यार तेचेरूच गणीत आसता प्रत्येकाचें. 6 म्हयन्याचे उरले आतां पयशे. बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी 30 तारखे पर्यंत तरी घालपाचें म्हणजे खंय तरी एडजस्ट करूंक मेळटलें. आनी जे नवीन दूधकार किंवा एक नवीन जी स्कीम जी चालू केला कामधेनू तेतून नवीन फार्मरूच किंवा हेका दिता जुन्यांक जशे आदी दिताले तशें तेंच्यांनी परत त्या जुन्यांकूय गायी दिवपाच्यो ते बंद केला. आनी आतां म्हाका दिसता जुने कोण घेत ना तो गायी जास्त तेका लागून मेळत ना तांकां नव्यांकूच दितात. जुन्यांकूच दिवपाच्यो. आदी सारक्यो 10, 15, 20 पर्यंत गायी आसलेल्यो तांकां आनी जे फुडें घेवपाक मेळटल्यो ते दिवपाच्यो तांकां तेंच्यांनी. हें आमचें सरकारा कडेन मागणें.